जुवांवचे सुवार्थेची शिकोवणे बरीत भास एकामेका विरोध अर्थाच्या शब्दांच्या वापरांत आज कांय नवें साव दिसून येता. आज हे शब्द अशे आसात, वयर तावन आयिल्लो आनी भुमी तावन उपजल्लो, सर्गीचो आनी भुमीचो, सासणाचें जिवीत आनी देवाचो क्रोध. असल्या शब्दांच्या वापरान जुवांवचे सुवार्थेंत स्नानीक जुवांव जेजू विशान साक्ष दिता वा आपल्या शिसांक जेजूची वळख करून दिता. वयर तावन येतल्याचें वर्तेपण स्नानीक जुवांव दामून सांगलें. स्नानीक जुवांव सांगता तशें वयर तावन आयलोलो जेजू देवान धाडलोलो, देवान धाडलोलो देखून तूं देवाचींच उतरां उलयता, देखूनच तो सर्वश्रेश्ठ. सर्गींत हांव तो आयला देखून देवाची वळख जेजूक संपूर्ण तरान आसा, देखून तो बापाक मोगाचो, देखून जेजू कितें उलयता त्या सर्वाक सर्वाधीक मोल आसा. ताचें उतर वा साक्ष मानून घेतलो देव सत्यवंत म्हूण रुजू करता म्हणटा सुवार्ता. हेर उतरांनी सांगचें तर एकल्याचें वर्तेपण ताका सत मानलेल्यांत आनी स्विकार करच्यांत आटापूण आसा. सासणीक जिवीत देखच्याक देवान धाडलेल्याक देवाच्या पुताक सत मानची आनी सासणीक जिवीत जोडची गरज सुवार्तेकारान चड वत्तू दिवन सांगल्या. थोड्यांक पुणी कित्याक सुवार्तेन परत आनी परत ही सासणीक जिविताची एकच गजाल जुवावन सांगल्या वा कित्याक हर एका पाठांत जेजूक सत मानून सासणीक जिवीत जोडचे विशीं सांगलां म्हणून अजाप बगूंक पुरो. हेर थोड्यांक आयकल्लेंच आयकून काणा मनांत अजीर्ण जाल्यार अजाप ना. सुवार्तेकारान विविध रितींनी गुंडावन गुंडावन एकेच गजाली विशीं सांगचें सोदून काडच्यांत उगडापणाचो आनी सुवार्थेचो शेवटूच जारी जाता.